Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Conal Rosario. The BJP is likely to form its government in alliance with MGP and 3 independent MLAs next week between March 21st and 25th. The BJP central leadership has decided to hold swearing-in ceremony of all the 4 states, Goa, Uttar Pradesh, Uttarakhand and Manipur, on alternate days from March 21st to 25th. BJP State President Sadanand Chen Tanwade said that before that, the BJP will elect its legislative party leader and stake claim to form government formation before Governor P.S. Sridharan Pillai. BJP is likely to form its government in Goa next week between March 21st and 25th. BJP governments in Goa, Uttar Pradesh, Uttarakhand and Manipur will be formed between March 21st to 25th. BJP will elect its legislative party leader and stake claim for government formation before Goa Governor P.S. Sridharan Pillai. In yet another case of police brutality, a youth, Mahesh Jaiswal, 24 years of age, was allegedly brutally assaulted by 2 police, Rama Kanekar and Omkar Mankar of the Ponda police station. The youth was going to swim at Kodar Betora as part of the Holi festival. It is alleged that bad words were exchanged, following which the cops brutally assaulted the youth at least 50 times on his back. The youth said he was slapped and kicked and the police refused to entertain their complaint. The police have already been suspended, but the version is still awaited. Mahesh Jaiswal, 24, alleged brutal assault by 2 Ponda police constables. Youth says he was assaulted, his t-shirt torn and purse thrown in the water. The youth alleged that the 2 police constables were asking for beer. सर आम्ही कोटरा गेल्ले आम्ही तो एन्जॉयमेंटाक गेल्ले तो सर आम्ही एकूच फक्त इतलेच फक्त ते कोण तरी दुसरे भुरगे आशिल्ले आम्ही इतलेच म्हणले ते गेले का म्हणून इतले विचारले आम्ही तितल्यान हे येऊन आमकां दाण्यार दाणे मारपाक कमीत कमी 100-150 दाणे मारला म्हाका सर एकूण सगळे फूल मारून सगळे दाणे मारला म्हाका आणि हांगासर पुलीस स्टेशन आमकां फोण्या पुलीस फोण्या हांगा म्हणटा तुम्ही पडले म्हणटा तुम्ही पडले कोणी मारलो का तुमकां खंय पडलो का म्हणटा अशें उलयता दोग जाण वयल्यान हांगासरू आसा वयल्यान ते पुलीस स्टेशन वयल्यान भितर रावला लिपून रावला काय कोण जाणा खंय रावला ते दोग जाण कॉन्स्टेबल आशिल्ले तांणी तुमकां पयलीं कितें विचारलें बीन तशें बीन कितें केलें ना ना आमकां ते डायरेक्ट आयले आमचे कडेन सकयल पयलीं सिव्हिलान आयले ते न्हांवपाक म्हणून आनी आमी अशें उलयताले आमी नॉर्मली आमचे कडेन उलयताले पयलीं सिव्हिलान आशिल्ले ते आनी न्हांवपाक म्हणून एक्टींग केली म्हणून हेंच्यांनी हे ते करून आमी अशें फकाणां करता तेंका दिसलें आमी तेंका म्हणटा म्हणून येवन डायरेक्ट मारपाक लागले आमकां वयर गेले युनिफॉर्म चेंज केलो आनी सकयल आयले आनी आमकां एका दाण्यांनी मारपाक स्टार्ट 50-60 तर दाणे मारले हेजे आनी हांगासर आमकां रोबोटान बसून हांगासर हाडला आनी हो कितें म्हणटा सांग ते 2 जाण आशिल्ले ते आमी नाशिल्लेच खंय तरी टायट जावन पडला आसतले खंय असं म्हणटा तो तुमकां हाडले कोणे तर हांगा तुमी जर खंय टायट जावन जर पडयले जाल्यार तुमकां कोणे हाडले त्यांची गाडयेन घेवन त्यांची गाडयेन घेवन आयले आनी ते शर्ट तोडला सर खंय तुमी सपोज जर खंय पडले जाल्यार तुमी चेन तोडलो मोबाईल सगळे काढून बाहेर शेवटाले पर्स बी सगळे काढून बाहेर मारले यांच्या आणि एकट्याचें नाव म्हाका याद आसा ओंकार मादेर काय अशें चेन तोडले सगळे तोडून बिडून बी आनी तो खंय आसा तो म्हाका खबर ना आतां दिश्टी पडना म्हाका पयलीं दोगूच जाण सिव्हिलान आशिल्ले 30 जाण कितें तरी आशिल्ले ते आनी 2 जाण एकटो बेतोडेचो एकटो कोण तरी भुरगो आशिल्लो आनी एकटो थंयचो आशिल्लो कोटराचो आशिल्लो आतां ते कितें म्हणटा तुमचे पुलीस कंप्लेंट करता काय कितें रेडी ना आमकां सोडले डायरेक्ट ना सोडपाक म्हटल्यार ते कितें म्हणटा तुमकां दाखयता खंय तुमकां भितर घालता आमकां थंयच्यान भिणेत हाडला आमी कितें एक्स्ट्रा उलयतले म्हणून आमी कितें सांगतले फॅमिली आमचे येतले म्हणून हे एक्स्ट्रा उलयता आमकां भिणेत हाडला वाटभर भिणेत हाडला आमकां आनी तो म्हणटा तुमी खंय तरी पडून आयला खंय नात खंय कांयच नाका आमी मारूकूच ना खंय कांयच ना खंय कितें आसा काय सर पळय अशें उलयता वयल्यान तो ते जे 2 जाण कॉन्स्टेबल आशिल्ले ते पिवन बीन आशिल्ले अशें कितें तुमकां दिसलें पिवन आशिल्लेच ते उलयता तेज्या वयल्यान कळटालें ते पिवन आशिल्ले म्हणून पिवन आशिल्ले गाळयो मारताले बीन आमकां बरोबर असले तुज्या बापाय तुज्या आवयक असले तुज्या बहीण असले उलयताले आनी कितें खंय सर जाणा आमकां बियर दी जाल्यार सोडटा खंय तुमकां नाल्यार सोडपाना खंय असले उलयताले बियर दी खंय आमकां त्यांचे दोघांचे नाव खबर आहा तुमकां एकट्याचें नाव म्हाका सर खबर ना नाव ओंकार आमकां मादेर उलोवपाकूच दिना एकट्याचें फक्त नाव मारता आमकां उलोवपाकूच दिना एकट्याचें नाव म्हाका खबर नाव आसा बी पळोवपाकूच ओंकार दिना. मादेर काय अशें कितें तरी आशिल्लें आनी एकटो रामा काय कितें तरी
दोग जाण 3 जाण आशिल्ले थंय टोटल. आता तुमकां चल म्हणला कंप्लेन बीन काय करू ना, चार जण आशिल्ले, मेडिकलाकूय व्हरता म्हणून सांगना. काय म्हणूंक ना आमकां, काय ना आमचे काय एक्शनूच घेवना, काय ना. आमचे मिस्टेक कितें आमी ओवर ड्रिंक आहा का कितें आमी रॉंग कितें केला जाल्यार आमचे मिस्टेक, आमचे काय मिस्टेक होत ना. बिस्टेक मारला थोडे मारूना सगळे पार्ट सगळे मारून विरून फोडून उडयला सगळे. तेजे 50-60 तर मारले दाणे, सोडूच मारला आसतलो. 3-4 तर दाणे तुटले सामके, इतको मारला तेका. आणि खोटी बी ती घातला तेजी. खोटी घातला थापटानी एक हांगा तरी कमीत कमी 20-25 थापटा मारला हांगा तेंच्यांनी. हांगा 25-30 थापटा मारला तेंच्यांनी. आता पोंडा पुलीस स्टेशनाचेर कितक्या सुमार हाडले तुमकां? आमकां एक सर अर्दे वर जाले, सगळे सांगले सर थंय ते काय ना आमकां चला खंय, आमकां चला खंय, तुमकां सोडटा खंय. तर आमची कितें मिस्टेक आसलेले जाल्यार आमी ओके. आणि त्या चेन बी फुल तोडला तेजी आमची. चेन तोडले, पर्स काढून उदकान मारलेलं त्याच्या वयल्यान. टी शर्ट बी फुल पिनून काडले तेजे. आणि तेका कोण तो बेतोडेचो भुरगो कोण तो तेका रायटूच ना हात उखलपाक तेजे. तो बिश्तो येवन मारता. तेका वयल्यान रायटूच ना, तेणे वयल्यान बेश्टो हात उखललो तेजे. काल रंगपंचमी आसली आनी रंगपंचमीक लागून खुबश्या पॉयंटाचेर आमी पुलीस डिप्लॉय केल्ले, जे प्रोबेबल पॉयंट्स आहा ज्या जाग्याचेर लोक सोरो पिवन मस्ती करतात आनी कितें करतात, बोवाळ करतात, त्या जाग्याचेर अशा एक कोड्यार जाग्यार 2 पुलीस रामा खानेकर आनी ओमकार मानकर हे 2 पुलीस कोड्यार आसले. सो थंय एक 4-5 भुरगे पिवपाक भरलेले, त्याच्या वांगडा वर्बल पुलिसांनी तांकां वच म्हणटकूच तेंच्यांनी कितें गाळी घातली, असो एक इन्सिडंट जाला. आनी तितून मागीर एज पर कंप्लेंट ऑफ वन जयस्वाल त्यांनी कंप्लेंट केली की आपल्या पुलिसान ह्या दोगांनी मारले म्हणून. सो ताका माराचे बळ आसा आनी तेच्या कंप्लेंटी प्रमाण आमी FIR रजिस्टर केली त्या 2 पुलिसांचेर अंडर सेक्शन 324 IPC. आनी आमी हो रिपोर्ट सुप्रियाक धाडलो आनी इमिडिएटली सुप्रियान ताका सस्पेन्शन ऑर्डर इश्यू केली. दोन्ही पुलीस सस्पेंड आहात आनी तेजे फुडें खात्या अंतर्गत कारवाय जातली बिसायड्स क्रिमिनल ऑफेन्स. काल कितें मोब चड आशिल्लो कोडा रिवर? काल सगळे कडेन लोक चड आसले, लोक भोंवताले आनी पुलीस कंट्रोल करताले, पूण एक इन्सिडंट जाल्लो. सो वी कंडेम दिस टायप ऑफ इन्सिडंट्स. आनी आमी पुलीस म्हणल्यार वी हॅव टू गीव प्रॉपर जस्टीस टू द पीपल. लॉ अबायडींग आमी पयलीं आसपाक जाय, त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेतलें. आनी समज तेच्या फुडें आनी कितें येता जाल्यार वील एन्क्वायर इंटू इट. Story by Sanjay Naik for Herald TV. Clashes between 2 groups at Bogda in Mormugaon on the occasion of Holi resulted in a tense situation at Mormugaon. Caretaker Chief Minister Pramod Sawant and DGP ID Shukla visited the father of a MMC councillor at Sub-District Hospital Chikalim since he was injured in the clash. DGP said strict action would be taken and 4 cases including that of rioting have been registered against 50 people. 9 have been arrested and he called on the remaining to surrender before the police. Clashes occurred between 2 groups on Holi at Mormugaon. DGP ID Shukla promises strict action against the accused. Cases registered for rioting among other offences against 50 people. National Security Act and even externment has been proposed against the offenders. एज यूजुअल ये लोग 2 ग्रुप्स आपस में भिड़ने लगे. हालांकि जो बालन वाला ग्रुप जो पूरे हैं, बालन का जो ग्रुप है, बालन एक हिस्ट्री सीटर है, उसके ग्रुप में 18-20 आदमी. इलेक्शन तक चीज़ें बहुत पीसफुल रही. अब इलेक्शन के बाद कुछ वीडियो भी सर्कुलेट हुई है जिसमें कि वो खुद कह रहा है कि मुझे कुछ करना है. और ये सारे लोग जो थोड़े थोड़े इस तरह के गुंडे लोग हैं वो एक्टिवेट होने लग गए हैं. उनको कंट्रोल करने के लिए पूरी पुलिस लगाई गई है और 4 केस दर्ज किया गया है जिसमें सज़ा लगभग 10 साल से ज़्यादा है. पुलिस तब से कोमिंग ऑपरेशन कर रही है. 9 लोग अरेस्ट हुए हैं. बाकी
कम से कम इसमें 50 अरेस्ट होने हैं। या तो वो सरेंडर कर जाएं, पुलिस स्टेशन में आ जाएं, नाम पुलिस स्टेशन से पता कर लें, क्योंकि उनका नाम ऑलरेडी वीडियो में रिकॉर्ड हो चुका है। तो छिपने छिपाने की कोई बात नहीं, सीधे मैं यही कहूँगा कि वो पुलिस स्टेशन में आवें, बाकी इसके बाद जो कोर्ट की कार्रवाई है अपना करें। तो अशा पद्दतीचो हो जो कल्चर हांगा तेंच्यांनी डेवलप केला, एका थारो दिलो वयचो ना, म्हाका दिसता आमचो कार्यकर्त्याच्या एकट्याच्या बापायक मारप, कावन्सिलराच्या बापायक मारप, तो त्या प्रदीप भाईकर त्याच्या खबरी खातीर हांव मुद्दामून आयलो, म्हणजे तेच्या तकलेक लागला, तेच्या फाटल्यान लागला, तेची डायबिटीज शूट जाल्या, इतलो तेजें घर फोडप, म्हणजे आमी पळयताले की ही गोंयांत केन्नाच संस्कृती नासली, अशा पद्दतीची असभ्य संस्कृती आमच्या युवा मोर्चाच्या अध्यक्षाक मारप, म्हणजे म्हाका दिसता वेळ पडल्यार अशें एकाच दुसऱ्यांक मेळ्ळा जाल्यार ते फाल्यां सकाळीं कितेंय करपाक शकता, हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलां। त्या खातीर कोणी कोणी केला पळय न्ही रे, तितक्या लोकांक हांव ऑलरेडी DGP बाकी SP आमचे सगळे इन्व्हेस्टिगेट करता, सगळ्यांचे हे शुटिंग्स हे ते सगळ्यो मेळ्ळ्या, आनी ह्या सगळ्यांक अरेस्ट करून जे आहा पळय न्हू, हे फाल्यांच्या दिसा भितर सगळ्यांक भितर रातच्यान म्हाका दिसता थोडे जाण मेळ्ळे, थोडे जाण लिपोवन भोंवतात, बट ह्या पद्दतीचो प्रकार हो केन्नाच सहन करून। डीजे चालू असताना आमचो डॅडी 3-4 सुमार जेवणाक येयलो, जेवणाक येताना रस्त्यार डीजे लावन नाचताले। डीजे चालू असताना डॅडी आमचो येयलो, गाडी आड घातली आनी डॅडीची गाडयेन आड काडून भायर काडून तेच्यान डॅडीक मारलो। मम्मी आमची गेली आडोवपाक, जाल्यार मम्मीक आमच्या डॅडी मारली। अशें करून आमचे सगळे भुरगे मागीर म्हाजो भाव धांवून गेलो, त्या भावाचेर तेजेन अटॅक केलो, काकाचेर अटॅक केलो, कळ्ळें न्हू। आनी इतल्यान मागीर आमी डॅडीक बी सगळे घरान हाडल्या उपरांत तेंच्यांनी घराचेर आमचे अख्खे फातर मारून आमचे ग्लास बी सगळे फोडले पळय, कळ्ळें न्हू। त्या भायर पुलीस PI येयलो, जाल्यार PI पुलिसांच्या आंगार पुलिसांक मारपाक PIक मारपाक ते गेले। The Tillari Canal going through Torshe village is leaking, thus leading to wastage of thousands of litres of water at Torshe. Local farmers allege that this was due to poor quality of work carried out by the contractor. When the Water Resource Department learnt about it, the department put plastic sheets into the canal to prevent water from leaking, but to no avail. Local farmers have appealed to the state government to either repair the canal or to install a pipeline. Tillari Canal leaking at Torshem village leads to wastage of huge amounts of water. The leakage is due to poor quality of work by the contractor. The water does not reach the plantation where it is required the most. Water Resources Department has tried to cover up this substandard work by putting plastic sheets in the canal. तो आमच्या माडांनी रात दीस पाणी जाया, एक थेंब पाणी घालता जायना, ती लायनच सारकी करिना न्हू। खुची ते शाळेकडे आमचे ते काय ना सुचोवन ते फॅक्टरी आहा, लायनच सारकी करिना, कितके तांकां सांगतलो आमी 50 सांगला, तोय कानार घेयना। पाणी फुकटचं हे वाया वयता, हे खंय खडे कडशेक मोपा हे काम उग्या तर खबर ना, सगळं न्हयक चल्लां पाणी विनाकारण। आमी असं बश्ट काडूचा 2 कळशे येतात, पाणी आमकां फायदो दिसो आनी काही एक ना। हे बघ हेका मी ॲप्लिकेशन केल्लं आहा, हे बघ माझे 30 माड आहोत। परंतु जेही अपेक्षा त्यांची होती त्या अपेक्षेच्या पूर्णपणे कॉन्ट्रॅक्टराच्या कल्याणासाठी हा कालवा इथे बांधला असं तर वास्तविक हे कालवा जेवढा बांधलेला होत्या त्याला कॉन्क्रीटचे काम आहे, ते त्या पद्धतीनं त्याला लोबर मांडून खडी घालून असं करा, पण या ठिकाणी थेट माती घातली, मातीने कालवा घातला, तर मातीवर हे कॉन्क्रीट घातलं आणि त्यामुळे काय झालं की संपूर्ण ते पाणी इथे सोडल्याबरोबर 10 शेतकऱ्यांसाठी आणलं, पण 200 घरं आहेत, त्या घरामना त्याचा त्रास व्हायला लागला। म्हणजे या ठिकाणी कसं झालं, ज्याच्यासाठी आणलं पण त्याचा उलटे परिणाम लोकांना या ठिकाणी व्हायला लागले। चांगली अनेक घरं आहेत, घरांच्या सरभोवती सगळीकडे चिखल झालेला आहे। आता जरा पाणी कमी आहे म्हणून हे असं आहे, नाहीतर अनेक घरामध्ये लोकांना राहायला सुद्धा नको अशी परिस्थिती झालेली आहे। अनेक खाली जर बघायला गेलो तर लोकांनी मिरच्या, शेंगदाणे आणि काय काय घातलेलं आहे, ज्यांना मर्यादित पाणी लागतं, पण त्या ठिकाणी जसं भाताला पाणी पाहिजे अशा पद्धतीने थोड्या लोकांना पाणी झालेलं आहे। आणि कालवे आणि छोटे छोटे कालवे बांधून मळ्यामध्ये पाणी नेण्याचं केलं आहे, तिथे पाणीच नाही। ज्या उद्देशासाठी पाणी आणलं त्यांना पाणीच नाही, आणि ज्यांना पाणी नको त्यांना भरपूर पाणी या ठिकाणी आहे, ज्यांना त्या पाण्याचा एवढा उपद्रव झालेला आहे की त्या लोकांना या लोकांना हा कालवा म्हणजे एक शाप ठरलेला आहे। The agitation against the Western Bypass land filling intensified on Saturday as people including farmers from Benaulim, Seraulim
besides Navelim in Kolva, held a protest and demanded that the stretch from Seraulim to Varka be built on stilts to avoid flooding and preserve the fields for the future generations. On the other hand, the PWD contractor was seen filling low-lying areas and water bodies with mud. People of Benauli oppose filling of fields for Western Bypass. They demand that the bypass should be on stilts. They wish to preserve the fields for future generations. Late because of no political intention, but 2010 or 12 we have but still we will not leave hope. We will go with a writ petition. We will go to the Supreme Court. The right person has to head to the Supreme Court. We will give her all the support. We will try to intervene to the farmers group what is there, and then the justice has to come. See, finally, even if it can come on stilt, हे पुरोइन देखून या पुरोयलो काढून स्टिल्टार जोरी तर आयले हो प्रोजेक्ट एक वर्स डिले जालो पूण तूं फुडली पिळगेक एक एश्योरन्स दिता की हिंग फ्लड जावपाना and this is all what is we are looking for. We are not going to stop anything because it is already be done in a haphazard manner. And my humble request to all my 7 villages of Benaulim constituency, कितेंय जोरी तरी environment related wrong दिसता जाल्यार म्हाका पळय I will be very instrumental. Let us together do development by keeping environment and Goa at the first primary spot. गोंय मत दर्या आनी सगळें development आमी करून हाडया. This is the clear message. Whether it is too late, I think it's never too late to do wrong right. This project is delayed because governments have apathy earlier, and now to cover up, they are trying to support something which is leading to environmental degradation. At the plan for it, you see the entire site, you see River Sal, and you see the entire alignment of this road. Looks like it has been done in such a way to save some private interests earlier, and now to cover up that on weekends they are trying to destroy environment is very unfortunate. The government should have been very much pro to the people of Benaulim constituency and people of Goa. So clear cut these are the ponds, there is a river which is close by, these are the fields, and there could have been an alignment done in such a way that it could have been all avoided. But I don't understand why this is being done on a weekend, so that there is no chance for them to even do that wrong right. This could have been stopped for 2-3 days. Court a chance दिवपाचो आसता लोकांक, and I mean he is taken charge as an MLA a few days back. So I think it's fair that government also has and PW also acts in a manner in the interest of people, but I think they are adamant because they are now worried that High Court might pass orders against them. Story by Kiran Borkar for Herald TV. The Shigmo celebrations moved to Ponda with a colourful parade on Saturday. The streets were lined up with eager revelers who wished to catch a glimpse of the mesmerizing floats, the traditional Romtamel, and the individual fancy dress competition. The Shigmo celebration moved to Ponda on Saturday. A colourful Shigmo parade was organized at Ponda. The parade consisted of floats, Romtamel and fancy dress. रुमटामेळाच्या माध्यमांतल्यान जे लोकनृत्य जे आसात जे आमचे कल्चर जे आसा ते कल्चराच्या माध्यमांतल्यान सगळो तो गांव जो आसा तो एकठांय जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो शिगमोत्सवाची सुरवात आज आमी ह्या अंत्रुज महालांतल्यान करतात. आमी सरकार आनी डॉक्टर कार्यवाहू जो मुख्यमंत्री जो आसा आनी त्या बरोबर बाकी सगळे आमचे अधिकारी जे आसात तांचे मनपूर्वक आमी आभार व्यक्त करतात. जे स्पर्धक जे आज ह्या स्पर्धेक ज्यांनी भाग घेतिल्लो आसात, ज्या कलाकारांनी आपले कौशल्य दाखवून चित्ररथाच्या माध्यमांतल्यान आणि फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांतल्यान आपले बरे विचार लोकांपर्यंत पावपा खातीर प्रयत्न करतात, अशांचेही आमी आभार व्यक्त करतात. आणि ज्या प्रतिसाद लोकां शिवाय शिगमोत्सव आमी यशस्वी जालो अशें म्हणपाक शकतात. आणि खास करून आमचे जे कार्यकर्ते जे आसात तुमी जशें म्हणिल्ले आसात जे 10 वर्सां जो एक वैचारीक धोरण जे एक वेगळे रितीन पाविल्ले आसा ते सगळ्याक सांबाळून घेवन आज आमी हो अंदूचो शिगमोत्सव मोठे उमेदीन व्हरता आसतना आमकां बरीच खुशी जाता. A giant 12-foot cobra was rescued at Satari on Friday. A youth named Vinod Sawant from Pali, Satari, skillfully handled the venomous snake. The snake was found at a plantation in Satari. 12-foot cobra rescued at Ambele, Khotode, Satari. The cobra was in a plantation. The youth Vinod Sawant rescued the cobra skillfully.
Bureau Report for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. And for more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.